Youth of GSB री जीएसबी सेवा मंडळाचे गणेशोत्सव सेलिब्रेशन पळयता आसाचे 69 वर्साचे भारी अद्दूरी गणेशोत्सव. आमगेलोटू मंगळूर दक्षिण क्षेत्राचे शासक श्री वेदव्यास कामत अन्य आसाचे. मस्त वर्स दोकोन तुमी येता आसाची बाबाना मना लेक्केले जावन अशा पुरो मुखार जावचे तुमी त्या देवाला मागताचे कितले आनंद जाता म्हणून देवाला दर्शन घेताना. प्रप्रथम जावन जीएसबी सेवा मंडळाचे भारी एक यशस्वी जालेले मुंबय शहरांत विजृंभणेचे 5 दिवसाचे गणपती उत्सव कार्यक्रम काशी मठाधीश श्रीमद संयमेन तीर्थ स्वाम्याले तशीची आमगेले परमपूज्य सुदीन तीर्थ स्वाम्याले आशीर्वादारी मस्त एक विजृंभणे जाता आसा. ह्या कार्यक्रमारी मस्त वर्स चुकून चारय दिवसाक प्रति वर्स चारय दिवसाक हांव भागवयसिता आसा आनी आतां केला वर्स चुकून मिगेले विशेष जाल्यार तुलाभार सेवेक सांगून घेतिल्ले तेवय प्रति वर्ष हांगे येवन देवाले सन्निधीनी हांव करता आसा. तशी म्हाका देवा पळयतना कसकी की एक मनाक एक संतोश, एक मनाक एक विशेष जालेलें एक भाग्य मेळ्ळा म्हाका एक कुलदेव मामाय मा गणपती. तशी म्हगेले कुलदेव म्हणटा सांगतना गणपती वयर एक विशेष जालेलें एक भक्ती ते एक विशेष एक कार्यक्रम गणपतीचे एक विजृंभणे लक्ष गटले जन भयंकर यशस्वी जालेले एक कार्यक्रम आजी हांगा चारय दीस चलता आसा. आज हांव कुटुंब समेत आनी आमगेले बंधू मित्र आमगेले आत्मीय वर्ग एक 10-15 जण कोडियाला दुखून आज हांगा आयिल्ले आसा जी हे कार्यक्रम सगळे यशस्वी जाता आसा. मस्त खुशी जाता आसा. हांव प्रसाद घेवन म्हाका संपूर्ण त्या गणपतीला कृपा कटाक्ष मेळ्ळा म्हळ्यार एक संतोष आहे. हे कार्यक्रमात प्रसाद स्वीकार केला. धन्यवाद. तशेंच वृंदबाईला एक तुम्ही सांगू का मनाक कितले आनंद जाता म्हणून त्या देवा पळयतना? पळय देवा पळयतना देवाल कारणीक कितले म्हणून हांतू कळटा जनसागरांनी पळयतना आमकां हें पळोवन बारीक खूश जाल्ली. तशेंच वेदांत आसा वेदांत ह्या हेद्रा कितले खुश जाले देवा लागीं वचून राबून त्या देवा पळयतना बारीक खुश जाता नवें? वय, बारीक खुश जाता. एक नमून गूज बम्स वर येता देवाले लागीं वतना. Thank you पुरो जनाके मस्त धन्यवाद. Thank you.